प्रमोद बाब तुका हांव सरळ सांगता, तू देव न्ही. तुजो विनाशकाली विपरीत बुद्धी तुजी पळय तकले काडल्या. हे शिवाजीले मावळे आतां इतले तेंप आमी शास्त्रान चलताले, आमकां शस्त्र घेवपाक तुमी लायनाका, तुमचो विनाश जातलो. हो जो फोन मारला हो ह्या आमदाराक घालपाक हांगसरल्या. दुसरो कोण आनी हो झेडपी जो धर्माची ज्ञान सांकवाडी दितालो तेकाय रावलो. आमचो धर्म सांगता जेन्ना फोंडार मारलो थंय समज काम ना जाल्यार ताबडतोब पर्यंत तुमी धर्माची कार्य आमकां सांगतात. तुमी जेन्ना फोंडार मारता ते मारवा फुड्यात तुमी एक गांवच्या लोकांक विश्वासाक घेवना, जल्म्या घेवना, तुमी नाल फोडपाचो विडो दवरपाक तुमी दवरना. तुका कशें भोगतले, तुगे कितले आसा तितले पयलीं शेवाळी भोगली ना ती घेवन मरपा तूं. खंय देवळं मोडली पयलीं आमी उबी जाताले, आमी गाणे घेवन उबी जाताले, लाठी आमी खाताले. अयोध्ये सुद्दां आमी लाठी खाल्या आनी रामा तुमी व्हरून तेजे हात स्थापन केलो खरो, तेजे हात सुद्दां मोडल्यात. आनी हो पंप बिया सुभाष शिरोडकर आल्या थंय फाटले न्हंय घालपा लाय. आमचे न्हंय तुमी एक पायपू घालून दाखयात. तुमकां उपस चले पयल्याक एक हात भर उदक उरलेलें म्हाजे घर तेकपाक. फाल्यां तुमी बंदार बांदता जिवाणी म्हाज्या घरान घेवपाची. रामा तरी फक्त 14 वर्स भोगची पडलेली. पूण मिरा बागकारांनी हे 45 दीस कशे हांगा काडले ते तेंची घरची बायल चड जाणा. कारण तांकां रांदपाचें सोडून ती बाबडी हांगा येवन बसतात. देव धर्म सोडून सगळे जाणटेले काकूळ घालपाचें जावं कितें करपाचें तें सोडून हांगा बसतात. हे प्रमोद सावंताच्याकय परिकार बरो. म्हाका याद जाता मनोज मुंडे भट्टे बाब आसा तेन्ना बी 5 जाण थंय परिकार सीएम आसतना आयिल्ले आनी तेणें सांगिल्लें, तेन्ना हांवूय सकयल आशिल्लो, हांव पुजा करपाक गेल्लो. तेणें सांगिल्लें हांगा बोटींग करया. तेन्ना हांवें ताका विचारलेलें तुवें गांवच्या लोकांक सांगलां, कारण फाल्यां हांगा बोटींग समज जालें ते संगमेश्वरा कडेन ते फॉरेनर येतले, सोरो पितले, हाड वडयतले, कित्याक कितें जातलें. तेणें तेजेर मागीर परत वाटचाल केली ना. प्रमोद बाब तुका हांव सरळ सांगता, तूं देव न्ही. हांव ओपन तुका सांगता, तुका जें पळय कितें घडटा आतां तुजो विनाशकाली विपरीत बुद्धी तुजी पळय तकले काडल्या. हे सगळे जनतेक तूं सतयता, हे सगळे मराठा आमचे. हे शिवाजीले मावळे आतां इतले तेंप आमी शास्त्रान चलताले, आमकां शस्त्र घेवपाक तुमी लायनाका, तुमचो विनाश जातलो. हांगा आमी मारवाक उठयला त्या दिसा हो जो फोन मारला हो ह्या आमदाराक घालपाक हांगसरल्या. दुसरो कोण आनी हो झेडपी जो धर्माची ज्ञान सांकवाडी दितालो तेकाय रावलो. आमचो धर्म सांगता जेन्ना फोंडार मारलो थंय समज काम ना जाल्यार ताबडतोब पर्यंत तुमी धर्माची कार्य आमकां सांगतात. आरे तुमी मारचे पयलीं ह्या लोकांक हांगसरले जल्म्याक तुमी विचारपाक जाय आशिल्लें. आमी हांगा हेका हो जो प्रोजेक्ट आसा तुमी विरोध मागीर पळोवपाचें. तुमी जेन्ना फोंडार मारता ते मारवा फुड्यात तुमी एक गांवच्या लोकांक विश्वासाक घेवना, जल्म्याक घेवना, तुमी नाल फोडपाचो विडो दवरपाक तुमी दवरना. तुका कशें भोगतले, तुगे कितले आसा तितले पयलीं शेवाळी भोगली ना ती घेवन मरपा तूं. हो फोंडार तुवें ओपन केला आमी तेच दिसा सांगिल्लें हो पलतडीन तुमी जाता तितले बेगीन हो बंद करात. धर्मशास्त्र आमचे कडेन सांगनाकात. दुसरी गजाल तुमचो विनाश हो 27 निश्चित आनी तुमी भयता फकत जावन आमच्या हातां पडल्यात. सांगेकार, सावड्डेकार आनी कुडचडेकार एक धर्माचे श्रेष्ठ हे पयलींच्यान. खंय देवळं मोडली पयलीं आमी उबी जाताले, आमी गाणे घेवन उबी जाताले, लाठी आमी खाताले. अयोध्ये सुद्दां आमी लाठी खाल्या आनी रामा तुमी व्हरून तेजे हात स्थापन केलो खरो, तेजे हात सुद्दां मोडल्यात. तुमी आमचेर हें पळय लादलां तें बंद करात. आनी हो पंप बी आहा सुभाष शिरोडकर आल्या थंय फाटले न्हंय घालपा लाय. ना जाल्यार धेप्याले तुमी धेप्या बायलेक गेली इलेक्शनां दवरलेली तेगे थंय हे आसतली खण आसतली मायन आसतली तेतूंत उदक भरपूर पडलेल्या तेतूंतल्यान उदक सप्लाय करा. आमचे न्हंय तुमी एक पायपू घालून दाखयात. तुमकां उपस चले. आमचो आमदार वायट दिसता म्हाका, हांव केन्ना तेजेर उलय नाशिल्लो आनी उलोवचोय नाशिल्लो. तेणें 45 स्टेटमेंट दिलो. तो म्हणटा आतां हेंय ना जाल्यार तेंय ना, बाबरे तूं ओगी राव, तूं भानगडी पडना तो बरो. तूं भानगडी पडत मागीर आमी मैदानार देवपाचें. आनी तुका सांग्यावल जावन संगमेश्वरा तूं इतिहास खबर ना. बाबून म्हणटा तशें पयलो धक्को म्हाका लागता. 21 जेन्ना हुंवार आयिल्लो पयले एक हात भर उदक उरलेलें म्हाजे घर तेकपाक. फाल्यां तुमी बंदार बांदता जिवाणी म्हाज्या घरान घेवपाची. आतां येतात मान्य तुमकां खबर तर आतां न्हय कितें आतां जेलेटीन बंद करता आसतना पयलोच त्या खुटये मुळांतलो मनीस हांव. हे संगमेश्वराक फूट येवपाक लागली तेन्ना जेलेटीन बंद केल्ली. उदय आसा, मुंदय आसतो आसा, एकटो गेलो आमगेलो रिपोर्टर. हे संगमेश्वराक लागून हांवें आतां पर्यंत 23 वर्सां जालीं एकनिश्टपणे झगडटा. तो हळशीक दिसतो न्ही म्हूण ताका मारपाक सुद्दां बसयले. तूं येदो आमदार, तुमी आमचे हे ते सगळें मागीर पळोवया. म्हाज्या देवा लागून तुमी कांय केलें ना. पयशे आहा तेतून पयशे वतयल्यात. तुमकां खरें समज कापास्ता आशिल्ली पयलीं तुमी वॉल बांदतात तें सायडीन समज तुमी काडपाचें आशिल्लें आनी पयलीं सुरू करपाक हांगा कित्याक फोंडा पडलो तुमी. तुमचो शेवट अंत आयला. तुमचो जो गुरू आहा पळय खोड्डो जुमलागिरी, तुमी तेजे शिश ते जुमलागिरी बंद करात. 15 लाख आमी पयले, सगळे पयले. तुमी तेतूकच वचपाचे. 27 तुमचें भविश्य पयलां तेजे पयलीं तुमकां आमी सोंपयतले. आतां पंचायत आहा, फाल्यां घाल कितें आहा, तुमी जें कितें करपाचें आहा तें बरे तरेन करात. परत आमचे वाटे वचनाकात. जाता तितले बेगीन हो बंधाऱ्याचो प्रोजेक्ट जो तुमी हाडलेलो तो स्क्रॅप जालो म्हणून आमचे हांगा जे कोण आसा आमी मागीर आमी बेश्टे आयल्या तांकां तेका दिवपाक. आमची गरज ना. आमचे बरोबर संगमेश्वरा एक उलो मारत तो बानुफणी देंवता तुमच्या येवन दारां बसतलो.
तेज्या तो मोठो तापसा ना स्वता अनुभव घेतलेला आहे आणि ते म्हाका रोट घालपाक अधिकार आहा आमी सगळं करता करविता थंय आमची नादा लागनाकात आमी तुम्ही जेन्ना आमकां खापडेश्वरा कडेन सांगिल्लें त्या मुर्ती उडोवची ना तो चोर तूं फातोडे 3 जावचे पयलीं कोण नासन मुर्ती काडली लास्ट तुका उतर दिला 6 म्हयने भितर त्या जाग्यार तुज्या हातान मुर्ती बांदतलो आणि त्याच जाग्यार देवूळ बांदून हे करून दाखयला आतां हो बंदारो तूं कितले बेगीन हे स्क्रॅप करता तुका बऱ्या पडटलें नाजाल्यार 4 घाटेनी पळय तुमी आहा तूं काबराल सुभाष शिरोडकार आमगेलो एक आनी हो गणेश गांवकार ताका तुमी लागीं हाडलात जात तितले बेगीन मोकळे करा आमकां हितूंतल्यान आमकां परत हांगा बसपाक आमकां येवन हांगा ठोक ठोक करून आमी राजकारणां आमी इलेक्शनां उबी रावपानी हे भुरगे फाल्यां कामां वचपाचे तेंची आवय म्हणटा केन्ना तरी तांकां सुशेग मेळ्ळा पुरो तो सुशेग तुमी दियात तुमी सुशेग दिवपा आमचें घट्टण करून वता तुमी जात तितले बेगीन हो बंदारो स्क्रॅप जालो म्हणून आमकां लेटर दियात नाजाल्यार फुडलें जें आंदोलन आसतलें हें गोंयांत केन्ना घडूं ना हेज्याक विपरीत रावतलें आनी तुमची आनी पोलीस सुद्दां गोंयची पावपाना इतलें लक्षांत दवरात